भाग्यवान कुर्साची कुरवेन कुरवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया संतोष आणि उल्हास पाव अंकारी मोरये हालेलुया कित्याक सोमी करोंस जिवान जाला हालेलुया प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली ताच्या माया अवकार मरे मरे फात सासण्याचे जिण्याचो संतोष आमकां लाभोसो कर म्हण आमी मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरी फात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो दिसो तानी सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो दिसो तानी महिमा सदा बाप्पा सर्वदा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो दिसो तानी सदा सर्वदा आमेन. देवागला प्रभुच्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय तुझ्या तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझ्या नाव पवित्र जावन तुझ्या नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो दिसो तानी सदा सर्वदा आमेन. देवाचे उद्धार या सकाळीच्या वेळार आमकां म्हणटा साम चॅप्टर 33 वर्स 18 जी सर्वीस भियातात जी ताच्या विस्वासी मोगाचेर पातयेवन आसा तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा परतून म्हणटा जी सर्वेस्पराक भियातात जी ताच्या विस्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. वर्स 19 तो तांकां मरणांतले सोडयतलो दुकाळाच्या काळार तांकां बसतालो तांकां बसतालो. मोगाचे न्हू ह्या सकाळच्या एक घडी आमचे दोळे धांपया देवाक अर्घा दिवया. आमकां तो बसता आमकां तो राखता कित्याक तो आमचो मोग करता दिसान दीस आमचे विशय तो हुस्को घेता दिसान दीस मात्र न्ही एक घडये एक सेकंडा आमचो तो हुस्को म्हज्या पुता खंय आसा तूं हर घडी आमचे ताची दिश्ट ताणें ठेवलेली आसा. बापा तुका सकाळीच्या वेळार अर्घा दिता हांव वाकणटा हांव आनी दिनवासता. बापा तूं विस्वासी दयाळ आनी काकूदास जावन आसाय. तुज्या मोगाक मीत मेर ना बापा त्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर काळजा थावन आज आमी अर्घा दिता वाकणटा दिनवासता. मोगाचेनो देवाचे उतार आमकां म्हणटा की सिराकाच्या पुस्तकांत आपूर भायन म्हणटा की सिराक चॅप्टर 2 वर्स 1 आपूर भायन म्हणटा पळय म्हज्या पुता सर्वेस्पाची सेवा करूंक तूं आशेता जाल्यार ताळण्याक तयार राव. फर्स्ट पॉयंट जावन आसा. आज कितें उतार सांगता म्हणल्यार तुमकां आपूर भायची एक शिकवण मात्र न्हय एक घडीत म्हजी ते टेस्ट मनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. दुसरे उतार म्हणटा प्रामाणीक काळजो सुजा आनी दुसरे थीर राव आनी विघ्नाच्या वेळार भिया नाका. इम्पॉर्टंट म्हाका आनी तुमकां एक तूं थीर रावूंक जाय. विघ्न आयिल्ल्या वेळार भियोवचें न्ही. विघ्न मनशाकुळाच्या जिवितांत हर एकल्याक येवन आसा. जावं फुरो आज एक सायड गेली जावं फुरो अचानक डॉक्टरान कॅन्सर म्हणलें जावं फुरो लिव्हरा प्रॉब्लम्स म्हणलें किडनी डायलिसीस करीचें म्हणलें जावं फुरो कोणाक दिल्ले तुवें 15 लाख एकत घेवन दवरलो जावं फुरो तुजे भुरगीं खंय आज हायर स्टडी गेली खंय वाट चुकून पडला जावं फुरो वेगळ रितीची विघ्नां मनशाकुळाच्या जिवितांत येवनच आसा. त्या खातीर जेजू म्हणटा की आपूर बायन त्या खातीर जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 म्हणटा की म्हजे थंय तुमकां
समाधान मेळच्या खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजारे आसतले. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतली. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच. खंत बेजाराय आसतलेच. आमच्या जिवितांत संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतले. जाल्यार एक काम करूंक जाय, पूण तुमी धैर्य घेवंक जाय. पूण तुमी धैर्य घेवंक पूण जाय. तुमी धैर्य घेवंक पूण जाय. तुमी धैर्य घेवंक धैर्य जाय. घेवंक जाय. कित्याक म्हण आतां बापूरव्यान म्हणटा की जेजू आमकां हांवें संवसाराचेर जैत वेला. हांवें संवसाराचेर जैत वेला. जेजू संवसाराचेर जैत वेला. म्हज्या मोगाचेर ह्या जेजू द्वारे आमकां सुटका आनी सडवण. जेजू संवसाराचेर जैत वेला. जेजून म्हाका तुका बादशा वेला पयला. म्हज्या मोगाचेर गेल्या हप्त्यांत एकच फावटी शनिवारा दीस आमचे यूट्यूब चॅनल गायब जावन गेले, हॅक केले. सुमार 12 वरां आमकां कळ्ळें. एका म्हयन्या पयलें मागणी करता आसतना मागण्या उठोन येवंक न्ही क्विकली आमच्या तरणाट्यांक म्हणलें की आमी अनेक चॅनल आमी करून दवरया. कित्याक आमकां कळीत नासलें. देवान सांगलें आमी करूंक सुरू केलें. आमचे अनेक चॅनल ऑन आसले. सडनली हे चॅनल हॅक जाल्ल्या वेळार आमी आसगांव म्हणल्या सुवातेर आसल्या आमकां लाईव्ह दिवंक ह्या चॅनला द्वारे क्विकली देवान आमकां आदार दिले. जाल्यार 1,76,000 सबस्क्रायबर आसले. लोकांक कशें मागणें पावता आमकां कळीत नासलें. जाल्यार आमी चॅनलान दिले. जाल्यार जायते लोकांक मागणें पावले. आयतार सांजेर परतून चॅनल आमकां फाटी येयले. बघा न्हू मागीर कितें जालें आमकां कसं कळीत ना. परतून सेम प्रॉब्लम्स जाले. आमी त्या चॅनला फोकस करूंक वचूंक ना. कित्याक म्हळ्यार हजारो व्हिडिओ तातूंत आसले, हजारो आराधना तातूंत आसले. आमकां कितें करचें म्हूण कांयच कळोंक ना जालें. जाल्यार आमी आसल्या चॅनलाचेर आनी चड ध्यान दिवंक आनी मागणें करूंक सुरू केलें. मागणें करूं जाय. आयतार राती म्हज्या सांजेच्या वेळार म्हज्या मोगाचें एकच अनेक वादळ आमच्या जिवितांत. म्हजो मदलो पूत आनी म्हजी मिसस दोगी जाण सीक पडले. म्हज्या मोगाचें कशी रात पाशार जाता आसतना फांत्यार 3 वरार म्हजे ते 1 जाण भुरगीं, म्हजे कजनाची 3 जाण भुरगीं, 6 भुरगीं एकच पटी सीक पडली. सगळीं ओमीट ओंगता. एकलो बेडरुमांत ओंगता, एकलो आनी खंय ओंगता आनी खंय ओंगता. ते कांय समजना. हांवें सडनली ते पळोवन एकच पटी दिमी घाले आनी मागले, सोम्या हे कितें? एक तूं 2 दीस हांवें जायते टेन्शन आसा आनी दुसरें अशें समस्या कित्याक? सडनली म्हज्या मोतीत आयलें की इतलें सूख तुका देवान दिलें, आज खंय तर खंय पावयलें. केदाळ म्हणून विचारलें तुवें, सोम्या म्हाका हांगा कित्याक पावयलें म्हणून विचारलें गे? ना, आज कश्ट येवंक आनी विचारताय गे. सडनली स्टॉप जावन शांत रावलो. देवा तुका हरका कांयच म्हणून. तातूंत एकलो एडमीट जालें आनी कठीण परिस्थिती. सकाळी फांत्यार 7 वरां पर्यंत आमची घरची सगळी परिस्थिती कंडिशन बॅड जाली. येदे वदाळ उठलें की देवस्थानान आमकां सगळ्या सोलवणी करूंक इवन आमचे तरेन जैतून चिंतलें की बट म्हज्या मोगाचेर हांव आत्म्यान घट जालो. हांवें ह्याच कुर्सार घेवन मागोवंक सुरू केलें. कंटिन्यू मागलें, जेजू तुका कळीत आसा. कांयच म्हणून शांत रावलो. म्हज्या मोगाचेर सकाळी 8 वरां भितर एकले मात एडमीट जाले. उरल्या सगळ्या भुरग्यांची कंडिशन लेवलाक घेवंक सुरू जाली. कश्ट एक घडी जैत वर्ते जावन आसा. जैत दिला म्हाका आनी तुका हे सोम्या सोडवून जालें जेजू क्रिस्तान जावन आसा. उडास दवरा. कश्ट आमी फुरपूरचे न्ही. कित्याक आमकां सिराकाच्या पुस्तकां परतून आमी त्यात सुवातेर या. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 2 म्हणटा की प्रामाणीक काळजो सुजा आनी थीर राव आनी विघ्नाच्या वेळार भियानाका. कित्याक म्हणल्यार चॅनल गेल्ल्या वेळार आमकां बेजार भोगले. कित्याक म्हणल्यार आमी मॉनिटायज करूं नातले. कित्याक म्हणल्यार जावं मॉनिटायज केल्यार आमकां जायते पयशे यूट्यूब आमकां मेळटाले. आमकां इतले देवाचे तो डायरेक्टली दिवचे म्हणून मोल आसले. आमचे टीम आसा, जायते याजक आसात आनी लायक आसात. सगळे आमी थारयल्ले. कित्याक म्हणल्यार आमी डायरेक्टली देवाचे दिवया मॉनिटायज नाका आमकां म्हणून. त्या खातीर आमकां इल्लें दूख भोगलें. जाल्यार म्हज्या मोगाचेर तेच दूख ते जेजू संतोषकायेन आनी खुशालकायेन बदलिलें. दिसान दीस अज्ञात हांव घट जालो. दिसान दीस मागण्याच्या स्पिरितान वाडलो. म्हज्या मोगाचेर आज येदे व्हडले वादळ येयल्यार खंयचे वादळ यानातल्या बरी ते जेजून भितरल्यान म्हाका घट केलें. म्हज्या मोगाचेर कुडीची घटां इम्पॉर्टंट न्ही, भितरली घटां आमकां इम्पॉर्टंट. भितरल्यान तूं घट आसते
केदेय व्हडले वदळ तुझ्या जैत वरून दी तू भियोंचो नाय आनी काळजेचो नाय. कश्ट ह्या संवसारांत आसा, अनवरा ह्या संवसार येवन आसा, बेजार एस्कत येवन आसा. आज म्हज्या मोगाचेर तेच आमी स्वीकार करूंक जाय. सांताचे जिवीत पळया, जांफर कितले दीस राती उपास केला, धर्ण न्हिदला, फातरार न्हिदला, फळार न्हिदला, लांकडाच्या न्हिदलात, हिवाळ सुवातेर वचून ताचे दीस तांणी खर्च केला जेजू खातीर, ओन्ली ह्या जेजू खातीर. कित्याक ते भितरल्यान जेजूक तेणी अनुभव करीतो, भितरल्यान ते जेजूच्या मोगाक तेणी साकला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू सिराकाच्या पुस्तकांत म्हणटा की वळी 2:22 वळी 3 म्हणटा की तुवें तुझे दीस सुखान संपोवच्या खातीर ताका वेंग मार आनी ताका सांडी नाका, ताका सांडी नाका. तुझे दीस सुखान संपोवच्या खातीर म्हळ्यार खाण जर गंमत काय न्ही, तुझे दीस सुखान म्हळ्यार आत्मीक सुख, आत्मीक समाधान आज संपोवच्या खातीर आज ते जेजूक वेंग मार, आज ते जेजूक वेंग मार. म्हज्या सगळे जिणयेंत कितले वदळां उठला, बट म्हज्या मोगाचे न्हू ल्हानतांव 18 वर्सां प्रायचे ते जेजूच्या मोगाक सांपडलो. त्या दिसतान आज पर्यंत त्या जेजूच्या मोगांत हांव बळवून जावन आसा. आज म्हज्या मोगाचे न्हू म्हाका आनी तुका त्याच जेजून आपयला, ताचे थंय एक जावच्या खातीर, ताचे थंय जावच्या खातीर. परत म्हणटा सिराक चॅप्टर 2:4 म्हणटा जे सगळे तुजेर येता ताचो स्वीकार कर. जे कितेंय तुझे जिवितान येता, जांफरो सगळे हप्ते आमच्या जिवितान जायते कश्ट करूंक पडले युट्यूबा खातीर. जांफरो एकच दीस आमचे घरची हालत सगळी वयर पर्यंत जावंक पावली. आज म्हणटा की सिराकाच्या पुस्तकांत 22:4 जे सगळे तुजेर येता ताचो स्वीकार कर. केदाराय विचार नाका देवा हे कित्याक म्हाका दिलाय, ना विचार नाका. कित्याक म्हज्या जिवितांत म्हज्या मोगाचे न्हू कितले वेळ कश्टाक वळख चलो. एक फावटी 2016 म्हाका प्रोस्टेटाचे इल्ले प्रॉब्लम्स जाले. डॉक्टराकडे गेल्ल्या वेळार सगळे एक्सरे सगळे रिपोर्ट काडून म्हणून लागलो की तुका प्रोस्टेट कॅन्सर. हांव गेलो सक्रामेंता कडेन बसलो आनी मागले समया तुका अर्गा, कित्याक हांव कंटिन्यू ताबोर वचून तें प्रीच करतालो, इवन कावन्सिलिंगाक बसतालो आनी जायते सेवा दिवन आसतो. पट्टाचे आनी टीम ताबोर आश्रम म्हूण बॉम्बे आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू अचानक म्हणल्या बरी हांव देदस्पर जाल्ल्या बरी जालो, कांयच न्हू शांत जालो. 3 दीस पवित्र सक्रामेंता कडेन बसलो. तिसरा अचानक म्हाका गांवांत वचूंक आसलें. हांव गांवांत गेलो, म्हज्या कजना कडेन सांगलें, ताणें बरें डॉक्टर म्हाका मेळयले. ताणें सगळो रिपोर्ट काडलो. तो डॉक्टर म्हणलो कांयच प्रॉब्लम, तुका प्रोस्टेटाचेच प्रॉब्लम ना, कॅन्सर सोड, तुका प्रोस्टेटाचेच प्रॉब्लम ना. मोगाचे न्हू कश्ट येवचे वर्तेने त्या कश्टांत आमचे जैते वचून जेजू वयर काडटा तें इम्पॉर्टंट. सगळ्या तुमच्या जिवितांत कश्ट आसा, एकच भिया नाका, त्या जेजूची आमची नदर लावया, बळवंत सावरवया. हे कश्ट 4 दिसांक 8 दिसांक जावं 4 म्हयन्याक मरता म्हणशी तुझ्या जैत रोवंक जावचें ना. तुझ्या जिवितांत जैत वेलो जेजू तुझ्या सांगात आसा. आमेन. जण एकल्या गायनान भाग घेवया आनी देवाक आज आमी अर्घा दिवया. रक्षक जेजू तुका पळयतसा, तुका पळयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतसा, तुका पळयतसा. कश्टांनी नश्टांक सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कश्टांनी नश्टांक सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा. शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा.
आसो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा पातकाच्या कणकान बुडून आशा पुरवूस सांडून रोडून बोशा पातकाच्या कणकान बुडून आशा पुरवूस सांडून रोडून बोशा विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमका तो आपयतसा विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमका तो आपयतसा कुळासो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा मोगाचें हांगाचे 2 टेस्टमनी आनी एक व्हिडिओ टेस्टमनी आमी पळोवंक शकतात. 2 टेस्टमनी आमी आयकूया. कित्याक म्हणल्यार टेस्टमनी वयले वाचून सांगता. थोड्या फावटी थोड्यांचे वायस स्लो आसता, व्हड आसता. तुमचे सगळे टेस्ट वायस टेस्ट आमचे आसा तीच बरोवन घेवन आमी हांगा वाचून सांगता आसा. आयकूया. हांव 2 टेस्टिमनी दिवंक आशेता. पयले म्हज्या आनी म्हज्या भयणी मदें असमाधान आशिल्लें. एकामेका बोगसणेंतले तिका एक घर रावंक बिडार मेळ्ळें आनी त्या घरान ती रावून आसा आनी आमी एकामेका बोगसण्यान समाधानान आसा. देवान हें देणें फावो केल्या खातीर आमी ताका काळजान थावन अर्गां दिता. तशेंच म्हज्या घोवाच्या जाग्याच्या कामा खातीर हांवें पिटिशन घाल्लें. 3 ते 4 वरांच्या साक्रमेंताच्या विशेष आराधना वेळार हांवें ह्या कामा खातीर मागलें आनी 90% काम सगळें पोंताक पावलां. हें सगळें काम देवान केल्ल्या खातीर आमी ताका काळजान थावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सुमिया जेजू, अर्गां तुका सुमिया जेजू, पदवी तुका सुमिया जेजू, पदवी तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू. दुसरी टेस्टिमनी. म्हजें नांव जेसिंतो मस्करेनस. म्हज्या कजिनान म्हाका ब्रदर प्रकाशाच्या मागणेचें लिंक 2021 विसवेर धाडिल्लें. सकाळीं दनपारां आनी रातीं हांव सदांच तें मागून आसा. म्हजी टेस्टिमनी अशी जावन आसा. हें लिंक सदांच देवाचें उतर वाचल्यान म्हजो भावार्थ चडलो. बुकांनी हांवें सगळें देवाचें उतर बरोवन दवरलें. पयलें म्हज्या भयणीच्या पुताक आनी धुवेक काम मेळ्ळें. भयणीक मानसीक हिंसा दितले तरी ते उणें जालें आनी कामाच्या जाग्यार समाधान आयलें. म्हज्या मलगड्या पुताक काम करचे कडेन एका अक्रिस्तांव भावाक मतांतराची फट केस केल्ली. 1 वर्सा भितर ती फट म्हणून तीर्प आयलें. दुसऱ्या पुताक 20 म्हयन्या उपरांत काम फावो जालें. 20 म्हयन्यांत हांव तो काम सोदून आशिल्लो, ताका खंयचेंच काम मेळनाशिल्लें. 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रमेंताच्या विशेष आराधना वेळार ताणें दिंबी घालून मागलें आनी ताका काम फावो जालें. म्हज्या भयणीच्या पुताक पेंकाट दूख आशिल्लें, चलोवंक जायनासलें. डाक्टरान कितें पिडा म्हूण कळोवंक जालें ना. आमी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें वाचलें आनी आराधनान भाग घेतलें. सकाळीच्या मागण्यांत भाग घेतलो. देवान आमकां केल्ल्या उपकारा खातीर आमी काळजान थावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सुमिया जेजू, अर्गां तुका सुमिया जेजू, पदवी तुका सुमिया जेजू, पदवी तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू. महिमा तुका सुमिया जेजू. हांव जुलियाना उलयतां फ्रॉम मँगलोर. म्हज्या एका फ्रेंडाची शी इज फ्रॉम गोवा. ताच्या घोवाची टेस्टमनी दिवंक आशेता. ताच्या घोवाक कुवेट वचूंक जालेलें. जेन्ना ताका कुवेट वचूंक जालेलें तेन्ना ताका मेडिकल करूंक सांगलें. जेन्ना मेडिकल करतना ताका डॉक्टरान सांगलें ताचे दोनूय लंग्स डॅमेज जाल्यात. तर तांणी म्हाका फोन केलें ताच्या म्हज्या फ्रेंडान. आनी फोन केल्या उपरांत हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक फोन केलें आनी म्हाका तांच्या टिमान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांवें म्हज्या फ्रेंडाक आनी ताच्या फॅमिलीक दिलें आनी तांकां सांगलें हांवें रिपीट करूंक. जेन्ना तांणी रिपीट करतना ताका परतून कॉल आयले.
जेन्ना परतून कॉल येतना ताका मँगलोरान मेडिकल करूंक सांगलें. जेन्ना ताका मँगलोरान मेडिकल केलें तो मेडिकलान 2 दिसां उपरांत पास जालो आनी ताका परतून कुवेट वचून कॉल आयले आनी तो आतां वचून कुवेट पावला. देखून हांव धन्य देवा हरगान दिता. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव बरें मागता. तांची दरळ आशिर्वादा तांच्या फॅमिलीचेर आनी ताच्या टिमाचेर पडून मागता. थँक्यू जिजस. हरगां जेजू, ओगडाप जेजू, महिमा जेजू, जय जय जेजू. हालेलुया, हालेलुया, आमेन. जण एकले आमचे हात उक्ते दवरया आमच्या मोगाच्यान. प्रत्येक तरान तुम्ही आज घरा वाचा. तुमकां होमवर्क जावन आसा साम 121. तुम्ही घरा वाचा. आज वेताना वाचा. प्रत्येक तरा आमी हांगा अवश्य वाच. आज माग्या प्रत्येक तरान आमचे कश्ट, आमचे उणेपण, आमची अस्गत काय कश्ट आयिल्ले आमच्या बोऱ्याक, कश्ट आयिल्ल्यात वरी आनी चड आमी देवाच्या मोगान भरोंक शकता. कश्ट आयिल्ल्यात आत्मिकात आमी बळवंत जावंक शकता. कश्ट आमी केदीच लोटचे नाका. कश्ट आमचे जिविताचे वांठो आत्मिकान वाडच्या खातीर माग्या आमचे हात उक्ते दवरया. मोगाळ बापा, आमच्या जिवितांतल्या कश्टा खातीर तुका आमी अर्घ्य दिता. समस्या खातीर आमी तुका अर्घ्य दिता. बापा, हर एका दिसा तुज्या आत्म्यान तुमकां भरून आसाय. पुता, हांव तुज्या सांगाता आसा म्हणटे आसाय. पुता, कश्टांक कवचे नाका, कश्टाक भिया नाका. कश्ट परिहार करताय कोण म्हूण सोदून धांवा नाका. आज मॅथ्यू 11:28 म्हणटा की तुमी सगळी म्हजीशी येया. कश्टांतल्यान, दुखा गळयतल्यान, वसन उखलतल्यान हांव तुमकां सुटका आनी सडवण दितालो जावन आसा. हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो, त्या खातीर तुमच्या समस्या म्हाका कळी जावन आसा. बापा, तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमचेले माग मोडल्या और एकल्या भाव भयणां मागता. बापा, आज दया दकय काकूत कर. निवार वायटांतावन, विघ्नांतावन, अनवरांतावन बापा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. मोगाच्या न्हू प्रत्येक तरान तुमकां कळीत केल्ल्या प्रमाणे डिवायन मर्सी चॅनल समस्या जाल्ल्या कारणा खातीर ब्रदर प्रकाश डिसोजा म्हूण अनेक चॅनल आसा तातूंत तुमी सबस्क्रायब करा आनी प्रत्येक तरान हेरांक ते लिंक धाडा. झूम इंटरसेशन चालू जाला, ताका सेपरेट चॅनल केला. थंय तुमचे कितेंय पेटिशन एनी टायम 24 hours पेटिशनां घाला, कांयच प्रॉब्लेम ना. आमची टीम 24 hours इंटरसेशन करन आसा. 2 विनवणेचे जमत आसा. एक गेसमनी इंटरसेशन टीम म्हणून ती हर एक दीस अर्द घंटो त्यांच्या घरांत 6,000 लोक त्या जमत येत आसा. 24 hours त्या ग्रुपान विनवणी चलन आसा. अनेक झुमार आनी लायव्हार ह्या चॅनलांत विनवणी चलन आसा. थंय तुमचे पेटिशनां घालयात आनी पेटिशन नंबर तुमकां मेळ्ळा तातूंत पेटिशन घाला. देवाची तर कितें मेळटा घेया आनी मागया. आमी सगळीं मागया. कित्याक कश्ट आसा तो पवित्र आत्मा आमचे देवन येतलो आनी दैवी शक्तीन भरून ह्या कश्टाचे वयर जैत उरूंक आमकां कृपा बोळ सकत लाभयतलो. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक दिसा मागण्यांत भाग घेवया. बायबल वाचया. बायबल वाचता आसतना तुज्या मदीं कितें आसा तें सगळें डिलीट जावन वतलें. एक समाधान सवकासाय तो जेजू आमकां दिता. बळवंत जावन फेंतकोस्ते तयार आसतना आमी सगळीं बळवंत जालो हें सुम्या तें दनपारचे 3 ते 4 लिंक एकामेका धाडा. सकाळचे लिंक एकामेका धाडा. मागण्यांत आमी जण एक जावया. परतांच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन. गुड मॉर्निंग ब्रदर. हांव बँगलोरतावन रिना उलयतां. हांवें म्हाका एक आमच्या भुरग्यांच्या इस्कॉलाक लागीं एक घर बाळाजी म्हणून मेळच्या खातीर एक पिटिशन घाल्लें आनी तुमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले आनी तें हांव सदां रिपीट करनासतली. आनी हांवें मागोवन तुमकां पिटिशन घालना 2 दिसां भितरच म्हाका एक बरें डिसेंट रिजनेबल रेटीक आमकां घर मेळ्ळें आनी ह्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. खंडीत जावन एक व्हडल्या अजाप तरान म्हणल्या बरीत आमकां तें घर फावो जाल्लें. थँक्यू जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मुडबिद्रीतावन उलयतां. हांव म्हज्या भावाच्या घरची साक्ष दिवंक परतो संतोश पावतां. साक्ष दिवंक गळाई जाल्ल्याक देवा लागीं भोगसणें मागता. म्हज्या भावाच्या घरा जनावरांनी बोरवेल काडिल्लें तें फोट्ट जालें. तांकां मस्तू माडये तोट आशिल्ल्यान उदकाची अती गरज आसली. उपरांत आनी एक बोरवेल काडचे पयलें आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें.
तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आमी तें रिपीट करतेत आसल्या बोरवेल काडच्या दीस सगळो दीस सांगतेत रावल्या आनी त्या दीस काडिल्ल्या बोरवेलांत देवान दराळ मापान उदक दिलां. देवाक जावं मान अर्गां उगळाप आराधन आनी स्तुती आतां आनी सदांच सर्वता. आमेन. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाचेरय देवाची विस्नार आशिर्वादा मागता. तांच्या मिसांग संवसाराच्या कोनशा कोनशांनी पावो म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव सॅबी बिरोंडा सिंधुदुर्गांतून उलयतां. म्हाका टेस्टमनी दिवंक लेट जाला म्हूण हांव देवा लागीं भोगसणे मागतां. म्हजी पयली साक्ष हांव गेल्या वर्सा म्हज्या मायपाय सांगाता. म्हजे फॅमिलीक बरे भाशेन घेवन वेलांकनी वचोन येवंक पॅटिशन घातलेलें आनी आमी बरे भाशेन म्हज्या फॅमिली सांगाता वेलांकनी वचोन आयल्या म्हूण देवाक आर्गां दिता. म्हजी दुसरी साक्ष हांव गेल्या वर्सा म्हज्या नेफ्यू सियोनाच्या हाच्या शिक्षण शिकपणासाठी पॅटिशन घातलेलें आनी आयज देवाचे कृपेन म्हजो नेफ्यू सियोन शिकपणा आतां खूब बरें आसा म्हूण हांव देवाक आर्गां दिता. म्हजी तिसरी साक्ष म्हज्या ल्हान भावाच्या कामासाठी हांवें पॅटिशन घातलेलें आनी आज तेका एका बऱ्या हॉटेलान बऱ्या कामाक लागून 5 म्हयने जावन गेले म्हूण देवाक आर्गां दिता. आर्गां तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, हालेलुया. अशी जायती अजापां देवान म्हज्या आनी म्हज्या फॅमिलीच्या जिवितांत केल्यात म्हूण देवाक दिनवासता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टिमचे उपकार आठयता. देवान तांच्या वावराचेर आनी फॅमिलीचेर आपलो आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. थँक्यू जिजस. हालेलुया. हांव मंगळूरतान उलयतां. म्हजें धाकटूं काम मेळोंकू हांवें पिटिशन घालें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून दिलें. तें आमी सदांच रिपीट करनासल्या आनी ताका बरें काम मेळ्ळें. आनी म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या PUCच्या एग्जामा पासून हांवें पिटिशन घालें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदांच रिपीट करनासलें 3 वर्सां मागना आनी हांव बरें मार्कार पास जालें. इतले व्हड आजप केल्या धन्यदेवाक हांव काळजांतल्यान उपकार बावडटां आनी म्हजे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां.